कॅन्डिडेट जो आसलो योगेश गोयकर आमचो लॉस जाल्लो आसा. एक बरी फायट आमी दिली. म्हाका दिसता खंय तरी ज्या तरेचो पयशाचो वापर आमदारान केलो ह्या इलेक्शनाक खंय तरी गव्हर्मेंट मशिनरीचो इतलो यूज जालो आनी ह्या हितूंतल्यान आमी खंय तरी बारीक मार्जिनान हे इलेक्शन हाडलेलें आसा. आमी लोकांचो मॅन्डेट एक्सेप्ट करता. ह्यान फुडें लोकां खातीर काम जें आसा तें आमचें चालूच उरतलें. ह्या भारतीय जनता पार्टीचो भ्रश्ट सरकाराच्या विरुद्ध जे आमी आज लढो चालू केला, आमदारा विरुद्ध चालू केला, तो ह्यान फुडें चालूच उरतलो. खंय तरी म्हाका दिसता ऑपोजिशनान थोड्यो गोश्टी आज शिकच्यो पडटल्यो, कारण RGPचे जे वोट आहा ते खंय तरी 1000 वयर पावले आनी आमी ते वोट डिविजना खातीर आज BJPचो कॅन्डिडेट अंजुनान जिखलेलो आसा. आमी लोकांचे ऋणी आसतले, कारण आमी ज्या तरेन लोकां कडेन गेल्ले, एक बदल म्हणून गेल्ले. पयशे आमचे कडेन नासले, पयशे नासतना आमी लोकां मदीं गेल्ले आनी हे सगळें करून ज्या लोकांनी आमच्या वांगडा विश्वास दाखयलो ताका लागून आमी परत एकदां सगळ्या अंजुना मतदारसंघाच्या लोकांक आभारी आसा आनी आमचें काम तेंच्या खातीर चालू आसतलें. थँक्यू.